आमी 591 poles replace करपाचें काम सुरवात करतात. हे पोल रस्टेड पोल्स आनी थोडे नवे पोल्स, म्हळ्यार 106 नवे पोल्स आनी 485 rusted poles will be replace within a period of 3 months. हें काम आसा 4 कोटी 9 लाखाचें एक आनी 1 कोटी 19 लाखाचें दुसरें. सो बेजिकली तशें पळोवंक गेलें जाल्यार एक 5 कोटी 25 लाख रुपयांचे पोल्स आमी फातोर्डा मतदारसंघात घालतात for a period within the next 3 months. खूब लोकांनी आमकां सांगिल्लें आहा की कळमेल्या पोल्स आनी they need replacement आनी that should be light. So हें आमी Fatorda is going forward as far as illumination goes. So this is the work and we will start it from today. म्हणजे म्हणटा लायट आमकां लोक बॉल मात डीम पेट्टा म्हणटा. सांग, उलय. डीम कशी? म्हणजे ते उजवाड पडना म्हणटा ते. ते ते वयर पेट्टा ताका लागून काय? ना, एलईडी म्हणजे सरळ सारखी एलईडी तो म्हणटा कमी. यो रे. कित्याक लागून जाता ते? ना ना, आतां ते आमी ते we are proposed 6 meter poles now. पयलीं ते हायटीचे आसले 8 मिटर्स आनी तेजी ती LED capacity, it was around 30 watts. Now we are replacing it with 50 watts आनी पोल हायट आमी रिड्यूस केला अरावंड 6 मिटर्स. आतां हे 6 मिटर्स? हय, हे 6 मिटर्स. पयलींचे कितले आहले? पयलींचे 8 मिटर्स आसले सर. तो उजवाड बरो पडलो. It is there on the highway, sir, 8 meters. सकयल. लागीं.